हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज सॅटर्डे आनी आयज एक्चुली हाफ डे आसलो म्हजो, बट आयज हांवें लीव घेतली कित्याक तर म्हाका काल नोटीस येयल्ली मामलेदार कितें तरी येवपाक आसलो सांग आनी तांकां कितें तरी नांव करेक्शनाचे कितें तरी प्रॉब्लम जाला दिसता इलेक्शन कार्डाचे. सो ते म्हाका दिसता सगळ्यांकूच तेंच्यांनी आपयल्ले आयज. सो आनी ऑप्शन नासलें म्हाजे कडेन, सो म्हाका ती लीव घेवचीच पडली आयज. आनी मागीर सो मॉर्निंग कांयच शूट करपाक मेळोंक ना बिकॉज थंय गेलें हांव पयलीं हांगाच ते सांगानूच स्कूल हायस्कुलान थंय आसलें. सो थंय गेली, खूब लायन आसली आनी मागीर थंय केलें बीन आनी मागीर हांव घरा येयलें. सो कांय रांदपाचें आसलें, सो कांय मागीर शूट करपाक मेळोंक ना. सो आतां हेपळय हांव रेडी जाला आनी आतां आसा एक हळदी कुकूम आसा. हो म्हाका दिसता लास्ट हळदी कुकूम ह्या वर्साचो. हांगाच आहा तो सिद्धेश्वर देवूळ आहा आमच्या हांगा, थंयसर आसा. सो थंय आतां रेडी जाला, सो थंय वयता पयलीं आनी थंयच्यान येवन मागीर म्हाका देवाक पांयां पडपाक वचपाक जाय. आमच्या हांगा गवनाळेश्वर देवाचो आयज आहा वाडदीस, सो थंय वयतलें. सो फाल्यां एक परत वाडदीस आहा, तो आसा हांगाच आहा सांगानूच. सो तो वाडदीस आहा, तेजी सांजची पालकी बीन येता. सो पालकेक मागीर पांयां ओटी बीन भरची पडटा पालकेची. सो आमी फाल्यांय वेज, आयजूय वेज, परत मंडे वेज, डायरेक्ट आतां ट्युजडे नुस्तें. आनी वेज म्हटल्यार काय म्हाजे आकांत येता, म्हाजेर जायना वेज, बट कांय ऑप्शन ना, रावचें पडटा. सो चलात तर आतां हांव पयलीं हळदी कुकुमाक वयता. थंय चड अशें कांय शूट करचें ना बिकॉज सगळीं बायलां आसतलीं ती आनी थोडीं बायलां कम्फर्टेबल आसना व्हिडिओन. सो कितें सपोज करपाक मेळ्ळें जाल्यार मातशें बेश्टें करतलें, पळोवया कशें कितें तें. चलात तर आतां हांव थंय हळदी कुकुमाक वयता, मागीर मेळटा तुमकां. सो फ्रेंड्स, हे पळय येयलां हांव आतां हे घरा. हळदी कुकुमाक गेल्लें तें हळदी कुकुमाक अशें चड हांवें कांय शूट करूंक ना कित्याक सगळीं उलयतालीं बीन थंय आनी सगळीं बिजी आसलीं. सो बेश्टें बारीकसो असो व्हिडिओ असो केला हांवें तो शूट. आनी दुसरें म्हटल्यार आतां आमी पळय च्या पितली आनी आतां गवनाळेश्वर देवाचो वाडदीस आसा, सो थंय वयतलीं. थंय पळयतलें हांव, सपोज शूट करपाक कितें मेळटा जाल्यार बारीकशें कितें शूट करतलें आनी तुमकां दाखयता. कित्याक लोक खूब आसता न्हू थंयसर, सो बरें दिसना म्हाका शूट करपाक बीन देवाचें. सो पळयता कशें कितें तें. इफ मेळटा शूट करपाक जाल्यार मातशें कितें तरी शूट करता हांव आनी दाखयता. सो फ्रेंड्स, पळय आमी येयली आतां घरा, पांयां पडून येयली. तर जेवण आसता, सो मातशी आमी जेयली थंय दोगां. आनी आमच्या वांगडा दक्ष आसलो, सो दक्ष जेवंक ना, आमी दोगां जेवली. आनी आतां घरा पावले, आतां चेंज बीन करता. सो ब्लॉग हांव हांगाच एंड करता. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय, टेक केअर, गुड नायट.